म्हणून केल्ले, पण लोकांचो डिमांड आसा की एखादे वेळ कितें जालें जर जाय जाल्यार ओल्ड फेरी दवरतात. आतां नोटिफिकेशन जातकच त्या रुटाचेर नोटिफिकेशन केल्लें आसा, नोटिफिकेशन ड्रॉ केलं पळय त्या रुटाचेर केल्लें आसा, म्हणजे टॅक्निकल हें आसा. आमकां परत एक फावटी तें नोटिफिकेशन इफ दे आर युजींग दी ओल्ड फेरीज देन तांचे पयलींच्यो प्रिवेलिंग रेट्स आसतल्यो अशे तरेचें नोटिफिकेशन काडपाक लागता. आनी ह्या प्रश्नाचेर हें करुया. कळ्ळें न्ही तुमकां कित्या खातीर तें टॅक्निकली त्या रुटाचेर काडलेलें आसा तो दर लायिल्लो. एज्युमिंग दॅट ओन्ली 2 फेरीज आर गुड इनफ अँड 2 फेरीज फाल्यांच्यान त्यो 2च फेरी जाय पडटल्यो. पयले दिसाक आयज जर तुमी पळयलें जर जायत एब्सोल्युटली एवरीथिंग वॉज मुव्हिंग विथ 2 फेरीज आसतना तिसरी फेरी ती फेरी लागपाक पडली ना. कालच्या दिसाक जे टिकेटिंगाचो गोंदळ जालो कारण ते पॉस मशीन आशिल्ले ते पास काडपाचे लोकांनी काडले ना, हाचे खातीर ती गडबड जाताली. स्कूटरवाले समोर येताले, म्हणजे डिसिप्लीन नाशिल्ले कारणान कालचे हाजेर जाल्ले. पण हाचे फुडें त्या रुटाचेर म्हाका दिसना की केन्ना इमर्जन्सी आसल्यार, आनी इमर्जन्सी आसल्यार पसून ज्यो ओल्ड फेरीज कन्व्हेन्शनल फेरीचेर आमी जे पयलींचे प्रिवेलिंग रेट आसा ते करतात. इन्क्वायरी रिपोर्टाचेर कितें जालें? व्हडलेले फेरीचो इन्क्वायरी रिपोर्ट करपा खातीर आमी कॅप्टन ऑफ फोर्साचे दे आर दी ऑथॉरिटी, कळ्ळें. तांकां इन्क्वायरी करपाक लागतले. प्रिलिमिनरी आमी जे जजमेंट काडपाक जाय ताजेर उपाययोजना करपाक जाय, जे बाकीच्या फेरीक ते घडचे न्ही हाचे खातीर आमी उपाययोजना केल्ली आसा. ओन्ली थिंग इज तो जी ऑथॉरिटी आमकां नेमून दिल्ली आसा ती कॅप्टन ऑफ कोर्ट्स आसा, करपाक दिले तांचे कडेन फायल मूव केल्ली आसा आनी ते वेली. आतां ती फेरी आसा ती घेतलेली आसा. ती फेरीक आमी प्रिलिमिनरी पळयलो तेन्ना त्या फेरी भितर खंय बुराक पडलो अशें लोक कितें म्हणटाले, खंय सकयल्यान हें जालो, होल जालो, पत्र जालो, तशें कांय जालें ना. ती फेरी फक्त टिल्ट जावन एक फावटी उदक दवरलें आसतना एखाद वेळ आमचें एजम्पशन प्रिलिमिनरी जो पळय रिपोर्ट आयिल्लो आसा त्या रिपोर्टाच्या प्रमाणे जेन्ना फेरी हाय टायड आसतना भरून ती वयर उरली आनी ताच्या नंतर उदक जेन्ना देंवलें तेन्ना आमच्या कर्मचाऱ्यांनी ताजेर तितकें तें लूज करप आसता आनी ताका फेरीक सकयल देंवपाक दिवप आसता. ती लूज केल्ली ना जाल्ले कारणान एका सायडीन तो लूज उरलो तो टिल्ट जाली आनी तातूंत भितर उदक भरतकच हें सकयल देंवलें. तुम्ही पहिले जर जाय ते एक सायडीन वयर आशिल्ले आनी दुसरे सायडीन आशिल्ले. दिस वॉज द रिजन. सर लोकांचा एक आक्षेप काडपाक एक्झॅक्टली खबर ना. इट वॉज समथिंग इनिशियली आमकां 20 lakhs म्हणून सांगिल्ले, बट इट वॉज नॉट ऑपरेशन. ताच्या नंतर मागीर ते काडपाचो 6-7 दीस ताणें प्रयत्न केलो आनी ताच्या नंतर म्हाका एडिशनल कॉस्ट खबर ना. इनिशियली इट वॉज डिसायडेड दॅट 20 lakhs, पण ताच्या नंतर आनी कितें मशिनरी मागोवपाक जाय म्हणून कितें आसतलें. रोरो फेरीचे चार्जीस खूप 4 व्हीलर म्हणटा अशें की आक्षेप सुद्दां घातला, जाल्यार तेजी कितें? ना म्हाका आमी गेले ते दीस म्हाका एकटोय मनीस येवन सांगले ना. आनंदान सगळे गेले. ऑल लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हस आसात, पंचायत मेंबर्स आसात, जिल्हा पंचायत आसात. कोणाक तरी एकट्याक दिसलें की तें चड आसा. तुमकां चड आसा अशें दिसता त्या फेरीचे जर पळयलें जर जायत जाल्यार तुमकां चड आसा काय कितें दिसता काय ते म्हाका सांगात. आयज 30 रुपया परमंडा, 30 रुपया पडनात ते 15 रुपया. तुम्ही पास काडपी डेली वचपी आसा ते पास काडटले. एखादे वेळ टुरिस्ट व्हेकल कोणी घेवन येता आनी केन्नाय जरी येता जाल्यार ताका 30 रुपये दिवपाक म्हारग आसा अशें तुमकां दिसता? ते लोकल्साचे इश्यू ना. आयज सकाळी तुम्ही पळयल्या, आयज सकाळी 9 हांव म्हणजे म्हाका रिपोर्ट हांव घेतालो बराबराक. आयज सकाळी काल गर्दी जाल्ली ती पयली कितें आसा, खूप जण पळोवपाक एक म्हणजे रोरो फेरी कितें ते पळोवपा खातीरय गर्दी केल्ली. आयज ते नियमीत येवपी पॅसेंजर आसा तेन्ना आयज म्हाका दिसता की आतांय आमी रिपोर्ट मागयला आसा की 5 जेन्ना सुट्टले तेन्ना कितें गर्दी आसा ती. म्हाका दिसना की काल सांजचे पसून तशें केवस जालें ना. काल सकाळी सुरवात जाता तेन्ना केवस जालो. हेच्या खातीरच सगळ्यांकच वचपाक जाय आशिल्लें, रोरो फेरी पळोवपाक जाय आशिल्लें. जात्रे